मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या बागयोन जुजे वाजाच्या ओत्मीक नवसोडणेच्या केंद्राच्या नांवान तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो नोमान. आपले चिटींत बिस्म सायबान आमचेशी राव ह्या विशयाचेर आदारून कांय आपले गवळीक उस्के आमचे मुखार दवरलेले आसात आनी हातूंतल्या एक उस्क्याचेर आयज आमी नियाळ करतले. सगळे तरेचे भेद उतरून मनीसकुळाची सेवा करूया. सगळे तरेचे भेदभाव, ट्रान्सेंडिंग ऑल डिफरन्सीस, लेट अस सर्व ह्युमॅनिटी. आमच्या गवळीक चिटीचेर आमी 2.2 ह्या मुद्द्यान सांगाता एक चित्र पळयता. An imagery is displayed alongside this point. आता ह्या चित्रान कितें आसा? ह्या चित्रान आमी पळयता वेगवेगळे तरेचे धर्म, तांची खुणां आसात. एक काळीज आसा. काळजा सोरभोंवतणी आमी किरणां पळयता आनी ही किरणां दाखयतात वेगवेगळे तरेची सेवा जी आमी दाखोवंक जाता, जी आमी करूंक जाता. आनी ह्या सेवे वरवीं ह्या सगळ्या धर्मां मदें मोगाचो एकवट आमी बांदूंक जाता. तर भाव भयणीनो, आमच्या ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतना ही खुणां जी आमी पळयता, हे चित्र जे आमी पळयता, इट समरायझीस दीस पॉयंट. ह्या नियाळाचो आटाप आमी ह्या चित्रांत करूंक जाता. सो पयले सुवातेर ह्या चित्रांत कितें आसा? वेगवेगळे धर्म सांगातान एका काळजांत भितर वेगवेगळे धर्म आनी एकचार धर्मा मदें खुणायता. हें वेगवेगळ्या धर्मा मदें जो एकचार आसा, युनिटी इन डायवर्सिटी आमी म्हणटा आमचे इंडियेक. आमचे कॉन्स्टिट्युशनाचो हो एक भाग, युनिटी इन डायवर्सिटी. आनी अशे परी ह्या सगळ्या धर्मा मदें जो हो मोगाचो एकवट आसा, त्या वरवीं आमची मनीसकूळ, आमची ह्युमॅनिटी आमी बदलूंक जाता. हें ह्युमॅनिटी आमी एक वेगळेच पावंड्यार व्हरूंक जाता आनी अशे परी आमी देवाक मानवता तसलें जिवीत जियोंक आमी जाता. दुसरे सुवातेर हें काळीज. काळीज ह्या संवसारांत आसलेलो दर एक धर्म मोगाची आज्ञा शिकयता म्हूण खुणायता. दर एका धर्मांत आमी पळयल्यार मोगाची आज्ञा आमी कुशीन काडूंक जायना. लव इज एन इंटिग्रल पार्ट ऑफ ईच अँड एवरी रिलीजन. काळजांतली किरणां, ही किरणां खुणायतात की हो मोगाचो एकचार जाल्या उपरांत आमी कितें कोत्ता. ताचे उपरांत what do we do after this union of love? We have to put it into action. कोरण्यांनी आमी दाखोवंक जाय. आनी हेच की ही किरणां दाखयतात. ही किरणां भायर सोदतात म्हणल्यार हो मोग आमचो धर्मा मदें एकचाराचो मोग भायर सरूंक जाय. दुसऱ्या सवें सेवेचें मन. वेगवेगळे तरेची सेवा खुणां दाखयल्ली आसात. थोडे उदाहरण दिल्ले आसात थंयसर, ते आमी पळयता. जावं जाणट्यांची सेवा. आमचे सोरभोंवतणी आमच्या कुटुंबांनी कितलींच जाणटीं आसतलीं. ही जाणटीं आपूण सगल्यो वस्तू करूंक जायना तांच्यांनी. आपूण जे परी आपल्या तरणाटपणार वा आपल्या जेन्ना ती एडल्ट आसली, जें कितें तांच्यांनी करूंक जातालें तें तांच्यांनी करूंक जायना आतां. थोडीं जाणां भुरग्यां भशेन वागतात. तर अशे परी ह्या जाणट्यांची आमी सेवा करूंक जाय. खंयच्याय धर्माचो तो जावं, कसलोय तो कल्चरांतलो जावं, संस्कृताय कसलीय जावं, आमी त्या जाणट्याक फावो तो आदार दिवंक जाय. आमी जायते फावटी भेदभाव करता. आतां एकलो कोण जाणटो मनीस धर तूं एक बरें आंगवस्त्र घालून आसा. आमी जाणात दिसून येता तो एक गिरेस्त गोराब्यांतलो. आमी रोखडींच ताच्या आदाराक पावतल्या. पूण तेच सुवातेर तर एक जाणटो आसा जाका टॅटर्ड टोन क्लोथ्स घालून आसा तो, जाल्यार ताका आमी घोडे फाटीं सरतले ताची सेवा करूंक. आमी सिमनारिस्ट कशे विजिटिंगाक वेताले. विजिट्स टू द बेनिफिशरीज. आनी जायते
कुटुंबांनी आमी पळयतालीं जाणटे लोक आसात. आतां एक कुटुंबान हांव पळयतालो सदां ही जाणटी अस्तोरी भायर एका कुडांत रावता. म्हणल्यार घरा भायर गॅलरींत एक स्टोर रूम कसो आसलो, थंयसर ही अस्तोरी रावताली. आमी पळयता कशे भाशेन एक जाणटी जी ह्या कुटुंबाची वांगडी जावन आसा ताका भायर आयलोलो आसा. ती एक फावो तो मान रेस्पेद दिनासतना भायर घातलेलो आसा. अशे परी जायते फावटी आमी भेदभाव करून हे आमच्या जाणट्यांक आमी भायर आयता. दुसरे सुवातेर सेवा आमी पळयता. ह्या चित्रांत आमी पळयता सेवा अपांगुळाची, डिफरंटली एबल्ड. जायती आमची भाव भयणां जांकोडे आपणाक जे देवान दिल्ले गूण वापरूंक गोडे फावो ते सांदे दिवंक ना, आनी अशे परी तांकां खूब त्रास जातात. असल्या ह्या भुरग्यांची, तरणाट्यांची आमी तांकां फावो तो मान दिवंक फावो. वी मस्ट रिस्पेक्ट देम फॉर वॉट गॉड हॅज क्रिएटेड देम, कित्याक तीं जावन आसात देवाचो रूपकार. जशे परी उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमचो देव जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 आमकां सांगता कशे भाशेन ही रोचना आपणा सारकेली ताणें रोचल्या. इन हीज इमेज अँड लायकनेस इमॅजिनेम एट सिमिलिट्युडिनेम नॉस्त्रम. आनी अशे परी जेन्ना देवान आमकां रोचल्यात आपल्या परी, आमी कोणाकूच कसलेच तांचे सवें सेवा करतना भेदभाव करूंक जायना. कित्याक देवान आमकां नेमल्यात आख्खे रोचनेची राखण करूंक. तर ही भाव भयणाय ह्या रोचनेचो एक भाग, आनी तांची राखण आमी करूंक फावो. ही असली भुरगीं आमची जी गोडे मेंटली चॅलेंज्ड आसात, डिफरंटली एबल्ड आसात, जायत्या घोराब्यांनी जंयसर तांची सेवा जाता थंयसर तूं विजीट करपाक वयशी जाल्यार तुका गमून येतली कितलीं मोगाळ हीं भुरगीं, कितलीं आमच्या मोगाक हीं आशेतात, लालेतात. आनी अशे परी तांची सेवा केल्यार आमी देवाक सेवा करता, देवाची आमी सेवा करता. जशे परी जेजू आमकां सांगता, हांतल्या ल्हानांची तर तुमी सेवा करतात, तुमी म्हजी सेवा करतात. तर भाव भयणीनो, तिसरे सुवातेर सृश्टीची सेवा, सर्वीस टुवर्ड्स द नेचर. देवान आमकां ह्या सृश्टीचे राखणदार नेमल्यात. तर ह्या सृश्टीची सेवा करतना आमी भेदभाव करचो न्हय. ह्या सृश्टीची सेवा राखण करतना वी मस्ट नॉट डिफरन्शिएट, वी मस्ट नॉट बी बायस्ड, वी मस्ट नॉट बी मेकिंग एनी डिफरन्सीस वायल सर्वींग द नेचर. कित्याक ही सगळी सृश्टी आमकां राखता. तर हे सृश्टीचो सांबाळ आमी सगळ्या मनान करूंक फावो. नितीची सेवा, सर्वीस ऑफ जस्टीस. जायती आमची भाव भयणां तांकां नीत फावो जायना. एक तर कसलेय मिनिस्टराचो वो व्हड मनशाचो पूत वो ताची धूव जर तूं ताका ताचे सवें कसले अन्याय घडला जाल्यार ताचे सवें रोखडीच ताका नीत मेळटा. पूण तेच सुवातेर तर एक गरीब मनीस नीत सोदता, ताचे गोडे प्रॉपर्टी इश्यू आसा, ताका गोडे ताचो सोयरो दायरो वो ताचो कोण भाव इश्ट मित्र सोतायता, ताचे सवें नीत जावची ना. कित्याक ताचे लागीं एडवोकेटाशी पयशे भरूंक ताका तांक ना. तर ह्या भावाक आमी भेदभाव करून ताचे सवें नीत करची ना. तर भाव भयणीनो, अशे परी आमी जेजून आमकां सांगला ते भाशेन नितीची मनशां जावंक, स्वताची मनशां जावचे सुवातेर आमी वेगळेच तरेचो स्वभाव आपणायता. अ नेचर ऑफ इनडिफरन्स टुवर्ड्स पीपल हू आर स्ट्रगलिंग. आनी असले भेदभाव सोडूंक आयज आमकां खेरीत आपोवणें. कुटुंबाची सेवा, निमाणी ही खुणा जी आसा ह्या चित्राचेर म्हणल्यार ती कुटुंबाची सेवा, सर्वीस ऑफ द फॅमिली, टुवर्ड्स द फॅमिली, बाय द फॅमिली. वेगवेगळे फॅमिली मेंबर्स आमची आसात ती गोडे आवय बापूय भुरग्यांची सेवा करतात, भुरगीं आवय बापूयची सेवा करतात, घोव बायलेची, बायल घोवाची. कसलेच भेदभाव करिनासतना, कसलोच वेगळोचार करिनासतना
ही बायल सकयल, ओ गो दादलो वयर, असले भेदभाव आमी करूंक फावना. जेन्ना एक घोव आपले बायलेची सेवा करता, ही मस्ट नॉट मेक एनी डिफरन्सिएशन. भुरग्यां सोवें, जायतीं भुरगीं आसात घरान, एक भुरगो आसा म्हूण तूं डिफरंटली एबल्ड, ह्या भुरग्याची चड मोग आमी करची ना. वो कोण बरो शिकता ताका आमी बरो मोगान लेखता. जो कोण शिकोना सारको ताचे सोवें ताका की कोण कोत्ता. असले हे भेदभाव फामिलीन आमी करचे न्हय. तर भाव भयणीनो, ही असली सेवा आमच्यान करूंक जाता जेन्ना सगळे भेदभाव उतरून आमी मनीसकुळाची सेवा करूंक लागतले. सगळे धर्म मनीसकुळाचे सेवे खातीर आसात. ह्याच खातीर धर्म मनीस जाती परस वो देसा गांवां वो संस्कृताये परस उंच दवरचो न्हय. अशें आमचो बिस्म साहेब आपले चिटीन आमकां स्पश्टपणी सांगता. आपलो धर्म व्हरतो वो आपलो धर्म दुसऱ्यांचे धर्मा परस वयर आमी दवरल्यार, वो दुसऱ्यांचे संस्कृताये परस आमी वयर दवरल्यार आमी पावची नात मनीसकुळाची सेवा करूंक. मनीस जाती परस धर्म पयलो मानता तो मनीस देवाच्या नांवान पर्यंत दुसऱ्यांचो जीव काडूंक तयार आसा. भाव भयणीनो, हें आमी हालींच जायतें जाता तें पळयता. धर्माच्या नांवान मनीस दुसऱ्या मनशाक देवाच्या नांवान जीव मारूंक बसून तयार आसा. दुसरो मनीस ताची प्रतिश्ठा, ताचो मान, ताचो रेस्पेत सगलो आमकां दिश्टी पडना. जेन्ना आमी धर्माक पयलो जागो दिता, सगल्या परस उंच आमी दवरता, दुसऱ्यांच्या धर्मा परस उंच आमी दवरता, आमी दुसऱ्यांक फावो तो मान रेस्पेत दिनासतना ती सगलीं एक वस्त कशी आमी तांकां लेखता. आनी अशे परी आमकां पडचें ना वो परवा आसची ना आमी तांचो जीव बसून काडल्यार. आनी असली ही परिस्थिती आमची आमी बदलूंक जाय. असलें हें मेंटॅलिटी धर्माच्या नांवान कितलींच देव मंदिरां, कितलींच मॉस्क, कितलेच टेंपल मोडूंक बसून तयार आसात. चिंती नासतना ह्या मनशाची मान रेस्पेत, ह्या धर्माचो मान रेस्पेत कितें तो, त्या जाग्यार ती इतली वर्सां हो स्ट्रक्चर आसा तें चिंती नासतना ताचो नाश करप. डिस्ट्रक्शन ऑफ अ स्ट्रक्चर वेर गॉड इज वर्शिप्ड. अशे परी आमी जेन्ना आमच्या धर्माक पयलो जागो दिता वो आमच्या धर्माक आमी सगल्याकीन वयर दवरता, आमी देवाक दुखयता. भाव भयणीनो, वी आर हर्टिंग गॉड who has created us in his image and likeness. मनीस जाती वून तुजो देश, धर्म, गांव वो तुजी संस्कृताय पयल्या जाग्यार दवरताय तेन्ना दुसऱ्या सोवें आसलोली नैतीक, धर्मीक, संस्कृतीक गिरेस्तकाय तूं तुजें काळीज मन बंद करताय. दर एका धर्मांत, दर एके संस्कृतायेन, दर एका देशांत, गांवांत एक ठेवो आसा वो आमी पळयता, एक ट्रेजर आसा. आनी जेन्ना आमी असल्या ह्या वेगवेगळ्या धर्माचे संस्कृतायेचे बरेपण पळोवंक विसरता, आमी हो ट्रेजर नाकारता. हो आमी आमकां देव दिवंक सोदता तो दर एका धर्मान, दर एके संस्कृतायेन जे बरेपण आमकां देव दिवंक सोदता तें आमी घेवंक पावनात. कित्याक आमच्या मनान फकत आमचो धर्म, म्हजो गांव, म्हजो देश, म्हजी संस्कृताय सगळे परस व्हरती म्हूण म्हज्या मनान आसा. आनी असलें हें बंद मन आमी बदलूंक गरज. वी नीड टू चेंज दीस क्लोज्ड मेंटॅलिटी. देखून जेजू म्हणटा, म्हाका बोली नाका, म्हाका दया जाय. मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 7. जेजूक जाय आमी सगळे भेदभाव उतरून पेल्याची गरज ओळखून ताका ताचे सोवें दया दाखोवंक. तर भाव भयणीनो, जेजूक नाका आमचे सगळे हे ट्रेडिशन्स, जेजूक नाका आमचे सगळे हे वेगवेगळे कल्चर्स. जेजूक जाय हें सगळें आसून
आमी आमच्या पेल्याक दया दाखोवंक, टू शो मर्सी टुवर्ड्स दोज हू आर इन नीड. जी कोण कश्टवतात, जी कोण पिडेंत आसात, जी कोण कसलेय पिडेक लागून खोस सोंसतात, तांचे सोवे दया दाखोवंक. भाव भयणीनो, जेजूक जाय आमी सगळे तरेचे भेदभाव उतरून, by transcending all differences, Jesus wants us to reach out to the needy. गरज आसलोल्यांक पावूंक, जी कोण गरजेक सांपडल्यात, जी कोण समाजाची देगेर आसात, जी कोण आपलो गांव दार सगळें सोडून हेर गांवांनी वावरा खातीर वेतात, असल्या सगळ्या भाव भयणींच्यो गरजो ओळखून घेवंक, बाय बींग सेन्सिटीव टू देयर नीड्स, तांचे सोवें दया दाखोवंक, तांकां पावूंक, ही जावन आसा जेजूची आज्ञा आमकां, टू रीच आउट टू दोज इन नीड. आनी अशे परी आमी तांचे वरवीं जेजूक सेवा दितल्या. इन द फॉर्म and in the person of these needy people, we will reach out to Jesus. बरो सामारितान आमी पळयता, ल्यूक चॅप्टर 10 हातून आमकां मेळटा. हो बरो सामारितान हे वाटे वेल्यान वयच्या आदीं एकलो यादनीक आनी एकलो लेवी ते वाटे वेल्यान वेतात. आतां ह्या असल्या वाटे वेल्यान, दोंगरा वेल्यान वेताना जायती रिस्क आसली. हे थोडे जाण चोर ओगोडे नागोवणे रावताले लिपून रावून, आनी एकल्याक कोणाक घायाळ कसो दवरताले आनी उपरांत एटॅक करताले जे कोण त्या मनशाक पावतात. आतां हे यादनीक आनी लेवी तांकां वचूंक जाय आसले देवस्थानांत, गोडे तांकां कसली सर्वीस आसली आनी थंयसर ते वचूंक सोदताले, देखून ते हे रिस्क घेवंक आनी सोदिनासले. पूण हो सामारितान जेन्ना तिसरो मनीस येता, तो पळयता त्या मनशाक सोवें ताका दया दिसता आनी तो त्या मनशाक पावता. ताका कसलेच भेदभाव तो मनान दवरिना. ओगोडे तो मनीस म्हाका फास मारूंक रावला, असलें रिस्क सगळें ताच्या मनान ना. तो पळयता त्या मनशाक आनी तो ताचे सेवेक वेता. When he sees that person, he is not bothered what will happen to me if I serve that person, if I reach out. But he is bothered of what will happen to that person if I don't reach out. हांव त्या मनशाक पावना जाल्यार त्या मनशाक कितें जातलें हें त्या बऱ्या सामारितानाक पडलोलें आसलें. न्हय आपणाक कितें जातलें, पूण त्या मनशाक कितें भोगतलें. What will happen to him? How will he live if I don't reach out to him? आनी असलें हें मन बऱ्या सामारितानाचें जेजू आमकां दर एकल्याक आपयता आपणावंक. आनी तो आमकां सांगता, वच आनी तुवें तशेंच कर. यू गो एंड डू लायकवायज. जायते पावटी आमी दुसऱ्यांच्या गरजांक पावतना तो खंयचो, ताचो गांव खंयचो, तो खंयच्या देशांतलो, खंयचे संस्कृतायेंतलो, हें सगळें आमी पळयता. आमकां हे सगळे भेदभाव लागतात सेवा दितना. We have all these pre-admonitions in mind when we render our service. तो म्हाका परतून पावतलो जाल्यार हांव ताका आदार दितलो. Pragmatism. I scratch your back, you scratch my back. असलें हें मन आमी जायते पावटी आपणायता. आनी दुसऱ्यांची सेवा करतना आमी आमचो फायदो पयलीं पळयता. दुसऱ्या धर्माचो मनीस म्हाका पावचो ना म्हूण आदी फुडेंच हांव फॉर्मण मारतां. एक खंयच्याय दुसऱ्या धर्माचो मनीस, आमी जायते पावटी जे कोण मुस्लीम भाव आसात तांची भिरांत आमकां, वो गोडे कोण सीख मनीस आसा पगडी घालून आसात, आमकां भिरांत दिसता. ते आमकां एटॅक करतले काय, आमकां ते कितें वायट करतले काय. असलोच एक संदर्भ हांवें यूट्यूबार पळयलो. यूट्यूबार हो व्हिडिओ आसलो आनी हातून हो एक सीख मनीस शिगडो आपूण वेतालो प्लेनीन आनी तो वचून आपल्या जाग्यार बसता. ताची कुशीक आसली एक आवय आनी ताचे सांगाता एक भुरगो. आतां ही जावन आसली परदेशी, फॉरेनर्स. आनी जेन्ना ह्या सीख मनशाक ती पळयता, ती आवय एकदमूच घाबरता, फ्रस्ट्रेट जाता,
कितें करचें तें तिका कळना. She is totally upset because this person who is wearing a turban is sitting side of her. आणि ती आपल्या चेड्याक बसून दुसरे वाटेन व्हरता. तिच्या मनान गळटा हो मनीस जो आसा दुसऱ्या धर्माचो, हो जो सीख मनीस आसा तो घोडे सगल्या प्लेनीन बसलोल्यांक अटॅक करीत. तिच्या मनान आसा हो मनीस कसले तरो एक प्लेन काडटा सगल्यांक वायट करूंक. आनी जेन्ना प्लेन सुरू जाता हो सीख मनीस आपूण मागणें कोता, तो स्टार्ट कोता आनी कितें गुणगुणटा. ही बायल इतली बेजार जाता ती त्या फ्लायट अटेंडंटाक म्हणटा हो मनीस कितें तरी प्लॅन कोता आमकां मारूंक. आतां इतलो भेदभाव आमच्या मनान जायते फावटी आसता. ही वस्तोरी आपूण त्या दादल्याक एकदमूच कुशीन काडूंक सोदता आनी हो सीख दादलो आपूण वळखून घेता की ही बायल अनकम्फर्टेबल आसा आनी आपूण उठून दुसऱ्या सिटार बसूंक वेता. आतां ही बायल आपल्या भुरग्याक घेवन थंयसर खुशाल आसली आतां, कित्याक हो दादलो गेलो. हो भुरगो आपूण सनफ्लावर सीड्स खातालो आनी तो चडूच ताणें आपल्या तोंडान घातले इश्पा भायर आनी तो चोक जालो. ताकडेन स्वास घेवंक जावंक ना. आनी तेन्ना ही बायल उलो मारता कोणूय आदाराक पावात म्हणून. आनी तेन्ना हो शिगडो मनीस आपूण येता आनी तो जावंक पावलो एक दोतोर. ही वॉज अ डॉक्टर. आनी हो दोतोर आपूण कांयच चिंती नासतना हांच्यांनी आपणाक कशें परी वागला, हाव दे हॅव ट्रिटेड मी, तें सगलें सोडून तो त्या भुरग्याक फावो तो आदार दिता आनी ताका आपल्या कोश्टांतले सोडयता. आनी ही वस्तोरी थोटाक जाता आनी थोटाक जावन सरप्रायज जावन ती माफी मागता ह्या दादल्या लागीं. जेन्ना तिका कळटा हो दोतोर, ती त्या दादल्याशी माफी मागता आनी एकदमूच पांये पडूंक सोदता. तर भाव भयणीनो, असले आमी भेदभाव जायते फावटी करता. वी ट्राय टू डिफरन्शिएट. आमी हे वस्तोरे भाशेन दुसऱ्या धर्माचो कोण आसा जाल्यार आमी असले भेदभाव करूंक सोदता. ह्या वस्तोरे भाशेन आमी तांचे सवें किकोनपणाचें मन आमी आपणायता. वी वॉन्ट टू पुट दॅम अवे, शन दॅम अवे. आनी असलें हें मन आमकां आयज बदलूंक जेजू आपयता. टू चेंज आवर मायंड सेट, टू चेंज आवर लायव्स, to change our mentality, to transcend above all differences and to build a better humanity, to serve humanity. धर्माचो, देशाचो, जाती कातीचो, संस्कृतायेचो भेद उतरून सगल्या मनशांक वेंग मारप जावन आसा एका देशाचें, एका धर्माचें, एके संस्कृतायेचें वर्तेपण. To embrace all religions, to embrace all cultures, and to embrace people of every kind to build a better humanity. मुनीसकुळाची राखण करूंक, मुनीसकुळाची सेवा करूंक. आयज मुनीसकूळ धर्माक लागून सोंसता. जायते त्रास पडटात मुनीसकुळाक. In general, humanity is suffering because of the perks of religion. धर्माच्या नांवान झुजां मारामारी चलतात. धर्माक लागून मनीस मनशाचो जीव काडटा. तुजो धर्म सांबाळूंक व तुजो देश, गांव व संस्कृताय सांबाळचे खातीर दुसऱ्यांचे मनीसपण मोस्तप हें सारकें न्हय. हें आमकां सिद्ध करून आमचो गवळी बाप आमकां सांगता की आमी दुसऱ्यांचे परस म्हजो धर्म, दुसऱ्यांची संस्कृताय परस म्हजी संस्कृताय, दुसऱ्यांच्या गांवां देशा परस म्हजो गांव देश अदीक व्हरतो, हें असलें मन नाकारूंक आमी फावो. मनशाक आत्मीकतायेंत वाडूंक जावन आसा खंयच्याय धर्माचो हेतू. आनी आत्मीकतायेन गिरेस्त जाल्लो मनीस एक नवें मनीसकूळ जल्माक हाडपाची सपनां साकार करूंक वावुरता. अ पर्सन हू इज ट्रुली वर्शिपींग गॉड, he will not make such differences. तो असले भेदभाव करचो ना. पूण ताका पेल्याची गरज ओळखून ताचे सवें पावप हें जावन आसा त्या मनशाचो खरो धर्म.
आनी असलोच हो खरो धर्म आमी आपणावंक गरज. असले नवे मनीसकूळ धर्माच्यो शिमो उतरून मनीसपणाचो धर्म जियेता. तर असलो हो नवो धर्म, आमचो धर्म खरेपणी आमी जियेल्यार आमी पेल्याच्या गरजाक पावूंक गरजेचें. असलें हें नवें मन आपणावून मनीसकुळाची सेवा करून सगळे भेदभाव उतरून आमी तयार जावया. आनी आयज ह्या उलोवपांतल्यान नियाळ केला ताचेर आमी हो नियाळ आमी आपणावया. एंड लेट अस चेंज आवर मायंड सेट. लेट अस ट्रान्सेंड ऑल आवर डिफरन्सीस एंड रीच आउट टू सर्व ह्युमॅनिटी. वच आनी तूंय तशेंच कर.